दिवचलच्या बोड्डे वाठारात उदकाची नवी पायपलायन घालपाचें काम फाटले 3 दिसांवन चल्लां, पूण हे पायप चक्क गटारांतल्यान व्हरपाक लागल्यात देखून थळाव्यांनी खर आक्षेप घेतला। थळावे सांगतात ते प्रमाणे हे काम बेजबाबदारपणानच सुरू केलां। काम केले त्या वेळार इंजिनियर सायटीर आसनासलो, थळावो नगरसेवक हजर रावलो ना, देखून कामात बरीच घाळपणां जाल्यात अशें विजय बोर्डेकार सांगता। पिवपाच्या उदकाची पायपलायन फुडें फुटली जाल्यार लोकांनी कितें गटारांतले मेस्तुरांत जाल्लें उदक पिवपाचें? थळाव्या कृष्णा पळान हो प्रश्न विचारला। आयज हांगासर आमी पयली दबाराडो बोर्डे हांगासर आमी उबी आसा हांगासर। सगळ्यान पयली क्लियर करता, आमी कोणाचें काम आडोवपाक हांगा येवंक ना, आमी सरकाराच्या प्रजाच्या अगेन्स्ट ना। डेव्हलपमेंट आमकां जायोच, पूण डेव्हलपमेंट करतना लोकांच्या आरोग्याशी खेळोंक जायना। आयज हांगासर काम चालू आसा, हे उदकाचे पायपलायनी तुमकां पळयता हांगासून धाकटी हेची घातली, आतां ही 1 टनाची व्हडली घालता दिसता, बरी गोश्ट आसा। उदीक आमकां प्रेशर बरो येतलो, उदीक येयल्या उपरांत गटर जाता तेंच्यांनी रस्त्या त्या सायडीक थंय ओल्ड लायन आसा ती तेंच्यांनी थंय सांडून हांगासून न्यू लायन कनेक्शन करतात PVC पायपाची। आनी हे चालू आसतना हांगासून वयरसून येयल्या ही गॅरेजी कडल्यान स्ट्रेट येयल्या आनी हांगाय तेंच्यांनी तुमकां हांगा दिसता पळय गटारान हांगासर तेंच्यांनी हांगासर जॉयंट दिला गटारान। आमची पयल्यासून मागणी आसता की कितें गटाराची ही पायपलायन काडपाची आसली म्हणून, ही आमची मागणीच आसा। पण आतां हांगासर जॉयंट हांगा गटरान दवरला, आतां फुडें आनीक दवरला, हें आमकां हायजेनीक ना। हे सध्या हांगा काम करतना इंजिनियर बी कोण ना? इंजिनियर कोण ना। आमकां पयलीं कशें आसता, ज्या वार्डान काम करता त्या नगरसेवकान पयलीं लोकांक इन्फॉर्मेशन म्हायती दिवप आसता कामाची। आतां बाकी स्किमी येयल्या परत तुमी काय सांगतात, तुमी पोलियो दिवंक जाय, खंय आनीक दिवंक जाय, तेन्ना तुमी सगळ्या लोकांक तुमी सांगतात, तुमी अवेरनेस करतात। हांव म्हणटा कितें ह्या कामा बद्दल तुमी आमकां वाड्यार अवेरनेस कित्याक करूंक ना? वा ही पायपलायन अशी येतली नवी घालता, बरी गोश्ट आमी करता, नाल्ल फोडटा, तुमी सगळें करता, तेन्ना आमकां लोकांक तुमी सांगूंक जाय न्हू वाड्यार लोकांक बाबा ही अशी परिस्थिती हांगा आसा, आमी अशें घालता म्हणून आमी येना आडत जाल्ले। आयज हांव सकाळीं म्हाका नोटीशे गेली हांगासर हो जॉयंट जो आसा हांगा एक थंय 2 जॉयंट आहा कंप्लीट गटरान आसा, बाकीची आहा ती लायन सगळी तुमी गटरा भायल्यान दिली। हांव म्हणटा तशीच तुमी कंटिन्यू फुडें करा। तुमकां आतां रिपोर्टान तुमी आतां पयलीं तुमकां आतां नजर गेला आसतलें की कशी परिस्थिती हांगा आहा ती आतां। आमची इतलीच मागणी आहा की पायप तुमी शिफ्ट कर सायडीक, बरें जालें जाय, पण लोकांच्या आरोग्याशी खेळपाचें आसलें काम नाका आमकां, धोकादायक आमकां आरोग्याक फाटल्या फुडें फाटी। दुसरी गोश्ट आतां म्हाज्या घरा थंयसर तो म्हाका कनेक्शन दितलो, म्हाका न्यू कनेक्शन गटरान तो टॅप लायतलो, तो वाल जो आसा कॉक आसा तो गटरान बसयतलो। आतां ते तुमी पळयता उदीक आतां सद्या पावसान उदीक कशें येतलें वयलें, बरोबर लोड येतलो उदकाचो, लोड ज्या जॉयंट आसा ते उदीक भितून जातलें, लोकांक हानिकारक आसा। हे जे कोण आसा गव्हर्मेंटाचे ते कोणूच नसतात, त्याच्यामुळे हे जे प्रॉब्लेम जे जातात ते त्यांच्या खातीर जातात। त्यांच्यांनी येवन पयलीं तांकां तो प्लॅन दाखोवपाक जाय। तुमचा गटार आसा आनी कितें आसा, पायपलायन दुसरे आसा, इलेक्ट्रिकचे दुसरी पायप हे आसा, वायरींग आसा, तर ते सोडून बाबा कशी हे घेवप। आतां तो म्हणटा की रस्त्यासून मसून अशें रस्त्यासून मसून कितें कितें फोडलेले आसात, आनी आमचें कितें आसलें सांगप। आनी हांवें सुद्दां म्हटलेलें तांकां, आरे म्हटल्यार तुमचो हांगा इंजिनियर कोण आसा, त्यांनी पयलीं करपाक जाय न्हू ते प्लॅनिंग बाबा अशी पायपलायन व्हरपाक जाय म्हणून। आतां जालें कितें, तेंच्यांनी पयलीं त्या सायडीक लायन आसली, आतां तेंच्यांनी ह्या सायडीक लायन घेतली, पण जालें कितें आतां त्या सायडींतल्या लोकांक जर समजा लायन घेवपाक जाय जाल्यार प्रत्येकाक फोडची पडली। मग आमी कितें सांगता ताका की तूं आमकां एक पायपलायन हांगा ल्हान सायजीची घेवन पायपलायन आमकां दी, पण त्यांनी आतां दितानाच गटारान दिल्या। आता किती दीस जाले काम चालू आहे? आतां 4 दीस जाले, 4-5 दीस जाले काम चालू आहा।